जेन्ना शिगमो उत्सव चालू आसता तेन्ना गोंयच्या कांय देवळांनी असो एक उत्सव आसा जाका लागून ती देवळां फामाद आसता आनी ताचें नांव आसा म्हणजे वीरभद्र. आमी पयले साखळे वीरभद्र आसता, बोरी वीरभद्र आसता, आमी पयले इवन फोंड्या वयच्या वयल्या बाजारांत वीरभद्र आसता आनी ताज्या परस वेगळो आनी तितलोच एग्रेसीव वीरभद्र जाता तो म्हणजे सांग्या. सो आमी आयिल्ले आसा सांग्या सद्या आनी पळयतले वीरभद्र ही प्रथा जी पयलीं पासून हांगा चालू आसा आनी लोकांनी ती चालू दवरलेली आसा. कोसंबे कुटुंबाचो एक मनीस वीरभद्र जाता आनी दर वर्सा ही प्रथा चलता. ह्या फावटी सगळ्यांत म्हत्वाचें म्हटल्यार 100 वर्सां जाता ह्या परंपरे कडेन. आमचे बरोबर आसा अमेय कोसंबे ज्यांच्या घरांतल्यान एक मनीस वीरभद्र जाता. बरोबर. सो सद्या हो शिशिरोत्सव आनी हे देवूळ खंयचें हांगा आसा? हे पायकदेव म्हळ्यार आमचो सांग्यावयलो ग्रामदेव. ताजें मूळ देवूळ एक तेमचेवाड म्हणून गांव आसा थंय आसा. पयलीं कितें आशिल्लें थंय न्हंय लागता वचपाक, सो तेन्ना पूल नाशिल्लो, सो लोकांक थंय वचपाक त्रास जातालो स्पेशली पावसा दिसांनी. सो ह्या वाड्यावयल्या लोकांनी कितें केलें, ताजी एक सासाय म्हणून हांगा एक मांड मारलो आनी त्या मांडाच्या सायडीन तो आतां पायकदेवाचो शिगमो. हो 100 वर्सां आतां मागीर एक्चुली शिगम्याची परंपरा मोर देन 100 इयर्स आहा. आमचे सारस्वत समाजा कडेन आमी करपाक लागल्या इट इज 100 इयर्स, कंप्लिटींग 100 इयर्स दीस इयर. पूण तेजे पयलीं पयलीं वीरभद्र चलतालो तेन्ना सगळे समाज एक जावन आमी ते करताले. फॉर सम रिजन तेन्ना ते स्प्लीट जाले आनी 1925 तो आमचे कडेन आयलो. आनी कोसंबे घरांतलो मनीसूच वीरभद्र. हय. सो पयलो वीरभद्र जालो तो म्हगेलो आजो जयवंत कोसंबे. ताजे नंतर म्हगेलो आज्यालो चुलतो जालो आनी आतां जो जाता तो म्हगेलो बापोल भाव. ओके. ही इज डुईंग इट फॉर पास्ट 50 इयर्स, मोर देन 50 इयर्स. मोर देन 50 इयर्स. धर्मानंद ताका धर्मानंद कोसंबे. सो तांकां कितें हें पाळचें बी पडटा? हय. तांकां आतां कशें आसा, आमची पळय शिगम्याचे आतां जे 4-5 दीस दसम जी फाल्गून म्हयन्याची दसम आसता त्या दिसाच्यान आमची सुरू जाता. सो त्या दिसाच्यान आज उमास. सो फूल आमकां हें रावचें पडटा, वॅज रावचें पडटा, प्रॉपर वॅज रावचें पडटा. गुडी पाडव्याच्या दिसा हें जाता? गुडी पाडव्याच्या दिसा आमचो गुलाल आसता. आतां जांबावले कसो गुलाल आसा तसो आमगेलो गुलाल आसा, बट आमचो फाल्यां आसतलो. हय, फाल्यां गुडी पाडवा. पयलीं कितें करता, आमची जी गुडी आसा ती हांगा संगमेश्वर म्हणून एक देवूळ आसा ज्या जाग्यार 2 न्हंयचो संगम जाता. ताका लागून ह्या गांवचें नांव संगम पयलीं संगमेश्वर आशिल्लें. 3 न्हंयचे जाता? 2 न्हंयचे. ओके. ती मागीर जुवारी जाता फुडें. हय. सो त्या देवळाच्या हाजेर आमी ती गुडी रोहन करता. सांजची वारी घेवन वता आनी सांजची मागीर आमगेलो ती न्हवऱ्याची वारात आसता. न्हवरो जातकच मागीर कितें विविधा बी अशे कार्यक्रम आसता आनी न्हवरो व्हंकल म्हूण आसता ते? हय, व्हंकल ते हांगा आसता जांबावले. आमचो न्हवरोच आसता. तुमचे कडेन व्हंकल ना? व्हंकल आसा पूण ती व्हंकल येवपाक सोदना भायर, अशें जाता. ओके. हांगा मोरुलो म्हणून एक हें आसता दिसता जे पयलीं मोर. हय. मोर म्हळ्यार आतां सरस्वती म्हणटा आमी ताका. मोराची पाखां लावन ताका तो आमी गेटअप करतात. मोराचो ताका हें दितात. ती भायर येवन आतां सरस्वती स्तवन म्हणटा आमी ताका. ताजी पयलीं गणपती स्तवन जाता, मागीर सरस्वती ती भायर येता आनी ताजो नाच आसता. तो नाच जसो जालो की मागीर वीरभद्र भायर येता. मागीर वीरभद्र. आतां बाकीचे जे वीरभद्र आसा, जशे साखळे आसा, जशे बोरे आसा, तांच्या कंपॅरिजनान हो वीरभद्र वेगळो दिसता. म्हणजे तितलोच अग्रेसीव आसता तो काय हो मातसो मायल्ड? एग्रेसीव आसता म्हळ्यार कशें, आमचो वीरभद्राचो गेटअप आसा तो बाकीच्या वीरभद्रा पेक्षा सगळो डिफरंट आसा. बाकीचे जे गांवांत वीरभद्र जाता पळय ते तांकां मुकूट आसता, वेरेज आमच्या वीरभद्राक 6 वायलाचो फेटो आसता.
स बायलांचो फेटो. हय. ओके. आनी मागीर ताका जॅकेट म्हण ते बाकी म्हणटा नॉर्मल ते सगळे कडेन आसता. हां, तो फेटो बांदपाचो पयलीं प्रकार हय, जाता. फेटो बांदपाकूच जवळ जवळ 1 वर लागता. ताका 2 मोराची कुपां लावन अशी सारकी ते गेटअप करून दोरी बिरी हें करून तर इट टेक्स लॉट ऑफ टायम. एक अरावंड 1 वर फेट्याकच वता. जो वीरभद्र आसा तो एक ट्रान्सान वता आनी तो ट्रान्सान वचपा खातीर तो दीसभर उपास करता हय. आनी मागीर तुमी ताका सांगणे मागीर करता. हय, सांगणी न्ही कशें आसता ताका रंगोवपा स्टार्ट करता. हां, रंगोवपा ताका तशेंच एक अर्द वर पावण वर लागता. आनी रंगयतना ताका आमी हारसो दाखयनात. हां, सगळो गेटअप जसो तयार जालो मुकुट बी हें बी घाले फेटो बी घालो की ताका मागीर हारसो दाखयतात. हारसो दाखयलो की तो मागीर ही कनेक्ट्स टू डिफरंट हें म्हणटा तशें. हां, मागीर ताका हातान पयलीं आमी उज्याची हें दितात. चुट्ट्यो आसता पळय, चुट्टी दिता. तातूंत पयलीं नाचता तो. आनी मागीर स्टेजीर वयर येतकीर ताका आमी तलवारी दितात. सो तलवारी सुद्दां तूं इट इज व्हेरी हेवी. मागीर तो तुमकां हांव जाल्यार दाखयता. तो मागीर तो तलवारी घेवन तो हांगा फुडें नाचता. मागीर तो म्हणजे ही कनेक्ट्स तो इज इन डिफरंट वर्ल्ड. सो मागीर ताका काम डावन करपा खातीर काम डावन म्हळ्यार ताका जेन्ना आमकां जेन्ना अशें दिसता की तो आनी फुडें नाचपाक शकचो ना तेन्ना आमी ताका उबारतात. आनी ताजी कशें आसा आमी कपलाचेर ताजो चंद्राचो मेकअप आसता. चंद्र काडटात. तो चंद्र ताका पुसचो पडटा. अशी ती एक परंपरा आसा. तो चंद्र ताका उबारतनाच पुसता एकलो मनीस आनी मागीर ताका आमी घेवन वतात. ते फाटल्यान तुमकां घर दिसता थंय ताका मागीर आटो बी तो तेन्नाच सोडचो पडटा. ताका फाटल्यान पळय जो आटो आसता तो व्हरताच सोडचो पडटा. तो आनी टायम नासता. कित्याक ताका बेशुद्ध जाल्लो ताका शुद्धीर हाडपाक ते पयलीं प्रेफरन्स आसता. विथीन लायक एक मिनटा भितर आमकां तागे तो सगळो गेटअप काडून उबारिल्ले परिस्थितींतूच तो गेटअप काडचो पडटा. आनी मागीर ताका तो असो जमनीन न्हिदोवन मागीर ताका वारे बिरे घालून ताका शुद्धीर हाडचो पडटा. सो इट इज खूब रेरली अशे चान्स मेळटा की वीरभद्र जावच्या पयलीं तांचे कडेन उलोवपाक मेळटा. सो 50 वर्सां जाली तुमी ही परंपरा. 50 आतां 55 वर्स 55 वर्सां सेगीत परंपरा तुमी बरोबर. चालू केली. फक्त 1920 करूं मेळना बिकॉज ऑफ कोवीड. हां, मागीर नाल्यार खंयच येना प्रॉब्लेम जालो ना. सो तुमी आतां आयच्या दिसा खातीर तयारी बी करची पडटा तुमकां की. हय, सकाळ फुडें न्हांवन बिवन कंप्लीट निर्मळ रावचें पडटा न्ही. सो जेन्ना तुमी वीरभद्र जाता तेन्ना तुमकां हें नासता, तुमी दुसऱ्याच रुपान वता आनी तुमी कनेक्ट जाता देवा कडेन. जेन्ना हांगा तांबडो कलर लायलो त्या बरोबर दुसरो हातूंत गेलो. आनी मागीर शुद्धीन येतकर तुमकां कळटा. शुद्धीन हांगा कळट न्ही तें. मागीर दुसऱ्या दिसा तुमी पळयता की आपूण व्हिडियो बी पळयला तुमी केन्ना हय, युट्यूबाचेर मेळटा न्ही आतां. तेन्ना पळयल्लें आसा. सो तुमी जेन्ना सुरवात केल्ली तेन्ना इतली गर्दी नाशिल्ली आनी तेन्ना इतली मिडियाय नाशिल्ली, कोणी मिडिया नाशिल्ली पूण गर्दी आशिल्ली. हां, कित्याक तेन्ना आतां लोकांक कितें जाता आतां हांगा नासतना मिडियाचेर मेळटा न्ही. हां, तेन्ना मिडिया नाशिल्ली म्हणटकीर गर्दी भरपूर जाताली. सामकी गर्दी आसताली. हो वीरभद्र आनी आमी जो बोरये पळयता वीरभद्र, सांखळे पळयता किंवा फोंड्या पळयता वयल्या बाजारान, तातूंत फरक कितें आसता? आतां आमगो जो फेटो आसा न्ही तो आसा 45 मिटराचो आहा वयर आसा तो फेटो. आनी तो वर्सान वर्स आमी नवो बांदतात. आनी बाकी हांगा ते मुकूट आनी फेटो हातूंत भितर डिफरन्स आसा. तकले पेज उरलो तकलो जड जावन येता. फेटो बांदतना पयलीं तकलो जड जावन येता.
सो तेन्नाच्यान हें सुरू जाता. सो तुमी हाजी वर्सभर अशी तयारी काय ना नासता वर्सभर तुमच्या तयार काय ना माणसाची? अशी तयारी काय नासता. आयच्या दिसा सगळ्यात पहिल्या वर्साचे दिसा जाले तुमी वीरभद्र आनी आतांचो आयचो दीस जेन्ना आमी 100वें वर्स मनयता तातूंत फरक कितें दिसता तुमकां? तेन्ना यंग एज आशिल्ली मी कितले 20-22 फेरे काडटाले आतां कितें 6-7 खूब जाले पूण टायम तितलो जाता जवळ जवळ अर्द वर पावण वर जाता. सो वीरभद्र जावपाक क्वॉलिटी कितें आसची पडटा? क्वॉलिटी म्हणजे पयलीं नाचपाक येवपाक जाय आनी दुसरें तुका पासस जाय दीसभर रावपाक आनी त्या दिसाक तूं हें कर हांव सरकारी नोकरी केली तेन्ना म्हाका एक मामदारान विचारलें वचून अंदू तूं कन्नास रावपाक जायना काय म्हूण. हां तेन्ना इलेक्शन आशिल्लें आनी तशें करूं मेळना म्हूण की एकदां हांवें सोडलें की म्हाका परतून मेळटलें म्हणपाक गॅरंटी नासतली. सो मदीं गॅप घेवपाक मेळना कंटिन्युअस तुमी सुरवात अनलेस आनी अंटील आमकां गॅप कसो सुये जावं सुटक जालें जाल्यार आमकां मेळना पूण म्हज्या हातूंत भितर खंयच जालें ना ह्या 55 वर्सां. तरुणात को तू संतारो, तरुणात को तू संतारो, तरुणात को तू संतारो, तरुणात को तू संतारो, ललोर को तू संतारो, ललोर को तू संतारो, तरुणात को. सो हें सगळें करपा खातीर एक टीम पयलीं पासून काम करता. टीम आसा म्हणजे जे स्पेशली यंगस्टर्स जे आहा कित्याक ताका उबारपाक इज अ व्हेरी टफ आस कित्याक त्यो तलवारी कोणा लागपा जायना हय. ताका ताका उबारतना तो पडपा जायना हय. ताजे जमनी लागपा जायना अशी ती सगळी जबाबदारी घेवन जाता तितली यंगस्टर्स पळया तांकां घेवन आमी ते टीम तयार करता आनी अशें न्ही की बाकीचे लोक हात घालतात पूण चडशे यंगस्टर्स आसता उबारपाक ते घेवन मागीर ताका फाटल्यान वता. पूण केन्नाच असो अनटवर्ड इन्सिडंट जावना कोणाचेर तलवार जालां लागली जाल्यार किंवा- खूब जालें पयलीं खूब जातालें पयलीं कितें जातालें भितर येवपा लोक भिताले ताका व्हरपाक हां. तेन्ना कमी लोक तेन्ना ताका नाचपाक खूब स्पेस मेळटालो. आतां कितें जाता आतां लोक पयलीं भशेन तशें हें जायना हां येतात भितर आनी मिडिया पर्सन्स खूब आसता पयलीं मिडिया कोण नासताली हां सो पयलीं खूब जाणां लागले आतां म्हगे बापायक हांगा अशी अशी दोळ्या कडेन सुद्दां लागल्या सो पयलीं खूब इन्सिडंट जाल्ले आसा. तलवार हय जाल्ले आसा. ओके सो ते आतां हे जे 50 वर्सां जो वीरभद्र हे करता ते मागीर फुडें कोणाक दितले ताका सद्या तयारी चल्ल्या की हय बाबा तयारी कशें चालू करप आसा काय म्हणून? आतां कशें आसा नॉर्मली आमची कशें आशिल्ली की कोणा पळय वीरभद्र मेळो करपाक हां. ताणें तो आपल्याच्यान जाता तो पर्यंत करप आसता. हां ते मदींच आज केलो फाल्यां सोडलो तशें जायना. कंटिन्युअस टील म्हणजे आतां हाजी पयलीं पळय जो आमचो करतालो माबळोवपा म्हणटालो ताका महाबळेश्वर कोसंबे तो म्हणजे ऑलमोस्ट डेथ बेडार पाविसर ताणें केला हां इतलो. सो तुज्यान जाता सर करप तुका मदींच आपल्या 4 वर्स केली सोडलो तशें हें करपाक मेळना. एकदां तुवें घेतलो की तुज्यान जाता म्हणसर तुवें करप. आतां हेजे फुडले जो आसा तो तुमी ठरयला कोण ठरयलं आसा? म्हणल्यार आतां आमी आमचे आसा बॅकअप टीम आसा पूण ताजेर डिपेंड आसा आतां पळय जो करता तो सांगता की आपलो वारसो कोण फुडें ना व्हरतलो. तो सांगता अशी न्ही ताणें सांगलें आतां नाजाल्यार आमी म्हणजे इट्स अ फॅमिली मॅटर. आमचे कोसंबे फॅमिलीन पळय कोण आहा आमी वी कॅन सीट टुगेदर एंड वील डिस्कस. आतां सांगेचो वीरभद्र म्हणून मातसो फुडें या आमी ओके. सांगेचो वीरभद्र फामाद आनी आतां कोसंबे कुटुंबूय फामाद. खुबशे मोठे कोसंबे जावन गेले धर्मानंद कोसंबे तांचे नांवाचेच करेक्ट हेजे पयलीं हय सो मोठे जावन गेल्ले आसा. सो वर्सभर तुमकां लोक विचारता आसतले वीरभद्र केन्ना. हो वीरभद्र तुमकां आतां पळय आतां जे हांगा लोक दिसता ताज्या आनी एक अर्दवरान हांगा डबलीन लोक जातले. हां थोड्या वेळान तुमकां क्रॉस करपाचो त्रास जातलो. हां सो सो सामको हो फेमस आसा. सो हांगा जे आतां आंगण टायप दिसता पळय न्ही ते आंगण हांगा नासतले ते हय हांगा मदीं पळय जागो दिसता थंय नासता. आनी तेवटेन ती स्टेज मागीर त्या स्टेजीर नाटक आसता. हां. ते फाटलें घर पळय आहा थंय ताका रंगयतात सगळें मेकअप थंय आसता. सद्या आतां लोक जमला ते मेकअप पळोवपाक. ना थंय आतां ती आमची सुवारी वादन आसता. हां. आतां तुमकां तें वाजप आयकूं येता पळय तातूंत तें सुवारी वादन आसता. हां. म्हणजे सुवारी वादन म्हणल्यार इज अ सोर्स ऑफ इनकम. आमी अशी सगळ्यांगेर सुवारी व्हरतात
मागीर ते कॉन्ट्रिब्युशन कितें करता ते इन्कमान आमी हो शिगमो एक्सपेन्स कवर करता हो तुमकां दिसता तो पायकाचो मांड हां हांगाच्यान ह्या देवळान पायक देवाची सास आहे हो हांगचो जागृत देव ह्या वेळार घोड्याचो एलावड ना दिसता घोड्या तो एक आसा सामकें घोडो सांग्यार आमच्या गांवांत रावत ना एलावडूय एलावडूय ना तुमकां घोडेस्वारी एलावड ना घोडेस्वारी आमी फाल्यां काश्मीरा सुद्दां जर गेले आनी थंय जर हें आसा हां थंय वचपा जर घोड्या जाल्यार आमी वापरनात चलत वतात इतले हय सामकें केदारनाथ बी वता सामकें चलत म्हणून तुमचे शिवाजी महाराजाचो पुतळो बी एक्झॅक्टली बशिल्लो हांव आसा तेंच म्हणपाक हें पॉयंट आवट करपाक सोदतालो हां शिवाजी महाराजा सुद्दां आमी बसयलो तो सिंहासनार बसयलो घोड्याचेर घोड्याचेर बसयलो. आनी घोड्याचेर फक्त मान पायक देवाक आसा. 100%. ओके सो आमी आतां वचुया आनी आमी वचून पळयतले हाजे पयलीं आमी एक वीरभद्र कवर केल्लो 2 वर्सां फाटीं तो फोंडेचो तेज्या उपरांत आमी तुमच्या मुखार सद्या हाडटा सांगेचो वीरभद्र आनी म्हत्व इतलें की 100 वर्सां फाटीं सुरू केल्ली ही परंपरा ह्या वर्सा 100 वर्सां कंप्लीट जाली. देवा